मय मतदारसंघांतल्यान विधानसभा वेंचणूक लढयल्ले मुखेल राजकीय पक्षांचे उमेदवार आता भाजपा विरोधांत एकठांय आयल्यात। शेनवारा सांजे काँग्रेसीन घेतिल्ले पत्रकार परिशदे वेळार हे उमेदवार हाजीर आशिल्ले। 2022 ह्या वर्सा जाल्ले विधानसभा वेंचणुकीन मय मतदारसंघांतल्यान वेंचणूक लढयल्ले गोवा फॉरवर्डाचे संतोष कुमार सावंत, आपाचे राजेश कळंगुटकर आनी आरजीचे श्रीकृष्णा परब हे आता भाजप विरोधांत एकठांय आयल्यात। वाढले देशात 25 कोटी गरीब वाढले, कारण जे फ्री रेशन जे 80 कोटी लोकांना दिले वयता तितून 25 कोटी ह्या सरकारान गरीब वाडयले देशात। आणि तेका लागून आम्ही डिमांड करता आमच्या सगळ्या लोकांक हे सरकार बदलचे अशी इच्छा निर्माण जाल्ली आसा। तुमकां खबर आसा त्या वेळार अशें सांगलें की देशाचो बरोचसो पैसो हो स्विस बँकेनी आसा, बरोचसो पैसो हो ब्लॅक मनी म्हणून स्विस बँकेनी आसा आणि तो पैसो परत येतलो, देशान परत येतलो आणि आम्ही प्रत्येक जो भारतीय आसा त्या भारतीयाच्या अकाउंटाचेर हो पैसो वयतलो, प्रत्येक गरीब मनशाक हो पैसो मेळटलो अशें आमकां त्या वेळार तेन्नाचे प्रधानमंत्री जो कॅन्डिडेट आसलो तेंच्यांनी सांगले। 15 लाख प्रत्येकाच्या अकाउंटाचेर वयतलो आणि प्रत्येकाचो स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग हो वाडटलो। अजून पर्यंत कोणाच्याच अकाउंटाचेर 15 पैसे सुद्धा येयले आणि ही मोदीची गॅरंटी बायलां खातीर सिक्युरिटी। पण काय वर्सांपासून आम्ही पळयल्ले आसा की देशान ज्या पद्धतीन बायलांच्या बाबतीत ज्यो गोष्टी घडलेल्या आसात, आम्ही बिल्किस बानूचे विषय म्हणात, एक गँग रेप जाल्लो त्या वेळार त्यांका 10 जाणांक सगळ्यांक रिलीज करून त्यांच्या गळ्यात हार घातले गेले, गोड त्यांचे तोंड गोड केले गेले। हीच वुमन सिक्युरिटी काय? जर 2022 जे आयज हांगासर आमी एकीकडे येयले पळय ते जर त्या टायमार जाले न्हू जाल्यार चित्र हांगासल्या सरकाराचे कितें तरी सेपरेट आसतलें। हांगासर 100% काँग्रेस गव्हर्नमेंट हे फॉर्म जातलोच आसलो आणि सध्या नो गोवन इंडिया अलायन्साचो जो कॅन्डिडेट आसा ॲडव्होकेट रमाकांत खलपजी, जो 5 फावटी मांद्रे मतदारसंघाचो आमदार आसलो, तसोच 18 महिने तेणी सेंट्रल मिनिस्टर म्हणून काम केलेलें आसा, एज अ लॉ मिनिस्टर म्हणून काम केलेलें आसा आणि त्याचा जो वास्ट एक्सपिरियन्स आसा जो गोंया खातीर आसा आणि देशा खातीर तेजो एक हे आसा, तेणी काम केलेलें आसा। असल्या मनशाक जेन्ना काँग्रेस पक्षान जेन्ना तिकेट दिल्या पळय तेन्ना हांव सगळ्या नॉर्थ गोवाच्या सगळ्या माझ्या बंधू भगिनींक तशेंच जाणट्या नेणट्यांक तशेंच युथांक एक तुमच्या माध्यमांतल्यान एक कळकळीची विनंती करता की बदल हो घडपाक जाय। सो ही चूक आम्ही फाटल्या फावट केली, हीच फुडले फावट जावपाक जायना आणि फुडले फावटाचो विचार सोडूनच दिया, हे फावट जावपाक जायना म्हणून हांवें तरी हांव दुसऱ्यांचे हांव हितून उलयना, हांवें तरी आयज फुल प्रमाणात म्हाजो जो सपोर्ट आसा आमचे जो आता पहिले आम्ही आरची असला तर आम्ही आरची ना, सो आमचे जे आमच्या बरोबर जे भुरगे आसा तांकां अनकंडिशनल सपोर्ट आम्ही इंडिया अलायन्साक हांगाय दिल्लो आसा, हेंका सांगलेलो आसा।